मोगाच्यान तुम सगळीं कशें बरें न्ही मुगेली मोगाळ भाव भयणां. हांव कॉमेडियन ऑल्विन तुमचो येयला आसतलें. हांवें पेंडमिकान मुगेलो एक शो काडलो कोण जाणा. हो शो आयज तुमच्या मागण्यांनी आनी म्हज्या एक्टरांच्या आदारान आयज हो शो भरपूर फुडें पावलो आनी जायत्या लोकांनी हो शो मानून घेतलो. ह्या म्हयन्याचे सप्टेंबराचे 25 तारखे हे शोवाचो कोण जाणा शोवाचो सिल्वर जुबली शो जाता Verna Nagwa, Verna Nagwa old age home. हे कोण जाणा शोवाचो सिल्वर जुबली शो जाता. हांव पयलीं सुवातेक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या ऑर्गनायजरान. जेन्ना पयलेच फावट हांव तांचे लागीं गेलो म्हजो शो घात, जायते जाणां ऑर्गनायजरान म्हजो शो घातलो आनी आयज तांकांच लागून म्हजो 25 show silver jubilee show complete जाता. चड देव बरो करूं म्हणटा म्हज्या एक्टरांक, कारण ताणें म्हाका सदांच आपलो आदार दिला. तेच परी म्हजे म्युजिशियन, म्हजे लायटमॅन, म्हजे स्टेज सावंड सगल्यांक चडान चड देव बरो करूं म्हणटा. आनी ते भशेन तुमकांय मोगाळ भाव भयणां, तुमी म्हजो ल्हानसो वावर मोगान आनी बरे भाशेन मानून घेयल म्हूण सदांकाल हांव तुमचे उपकारी. आनी हेच भाशेन तुमी म्हाका फुडाराकूय सदांच सपोर्ट दितलो म्हणून तुमकां आदींच फुडें सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरो करूं. म्हजो शो जायत पळोवन बरो आसा म्हणून वयले तेच्यानी. आनी जेन्ना म्हजे शो जेन्ना हांव लोकांक thank you म्हणपा येता तेन्ना पासून हांव लोकांक जायते फावट सांगता, लोकां लागीं मागता मुगेलो शोवान कितेंय वयर सकयल दिसलां जाल्यार, वायट कितें दिसलां जाल्यार, कितें म्हजी मिस्टेक आसा जाल्यार म्हाका येवन सांगाय म्हूण. पूण आजून पासून कोणें म्हाका सांगोंक ना. सदांच म्हाका बरो रिस्पोन्स मेळ्ळा, बरो आसा म्हूण शो मुगेलो. तुमकां हांव सोद तें कितें तुमकां सोद कितें तें दिसती पडटलें. हांव म्हणा हांव सारको व्हडलो शिकलोलो, म्हाका म्हजी मिस्टेक जायना न्ही, सगल्या कडेन चूक जाता आनी हांव म्हजी मिस्टेक मानून घेता. तुमी म्हाका कितें म्हगे वयर सकयल मिस्टेक जाल्यार तुमी म्हाका पर्सनली सांगूचें आसलोलें. सोशल मिडिया घेवन म्हजें नांव बेडार कोणाक कळ्ळें तुमकां. आनी हेजे भाशेन कोण न्यू भुरग्यां वयर सरपाक सोदताय जाल्यार ते केन्ना बीन अशें करून ते म्हणटले आपल्याची मिस्टेक जाल्यार हाल्यार आज ऑल्विना काबार गेल, ऑल्विना तासताय फाल्यां तेजे भाशेन आमकांय तासतलो. बरें आपल्या ती प्लॅटफॉर्म नाका, आपल्या तियात्र फिल्ड म्हणून नाका, हे भाशेन जायते जावन भुरगे फाट सोदतले. तेका लागून तुमकां कितें सांगो, तुमकां सांगो सोदता मोगाळ भाव भयणांक, कितेंय मुगे वयर सकयल दिसलें जाल्यार आनी म्हजें गुन्यांव जालो जाल्यार हांव तुमचे कडेन भोगसण मागता.